Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. PWD Minister N Kabal, while giving a presentation on Monday on the Bulma Road widening issue, clarified that no houses or temples in survey number 6 will be demolished. He asserted that only 4 houses would be demolished in the process. He further appealed to the people not to make Bulma widening a political issue and misguide locals. अनेक प्रश्न विचारलो गुड आम्ही खयच्यान चालू जातले पण फ्लायओव्हर हांगाच्यान गुड अबे फ्लायओव्हर जो आम्ही काली माटी म्हणटा पळय काली माटी हांगा म्हणटा गुड हांगा हांगा काली म्हणटा पळय कॉमन पडना काली माटी हांगा भायर पडटा थंयच्यान फ्लायओव्हर चालू जातलो पळय तो फुडें देवूळ जातरी मुखार एलिवेशन कशें आहा पळय ते देंवता म्हणजे ही एरिया टोटल फ्लायओव्हर मेळटली वळटा ही सगळी एरिया ही देवळां आसा पळय हांगा तेच्या मुखार वळटा ही देवळां क्रॉस करून हांगा खंय तरी एलिवेशन वयर आसा थंय आमी टच करतलो सो हांगा फ्लायओव्हर वयतलो पण कोणाची घरां वचना कांय वचना हांवें सांग क्लियर सांगलें आनी कोणाक कितें विचारपाचें सर तुमी एक म्हटलें पळय एनक्रोचमेंट केल्या रस्त्या सायडीन ती कितली घरां आहा तांकां काय कंपन्सेट करचें ना ते 91 एक्विजिशन जाल्लें तेन्ना कांय नाशिल्लें म्हज्या जाग्यार भितर जर बांदला म्हणजे म्हटल्यार PWD जाग्यार भितर नंतर बांदला तेका कशें करतले ती कितली स्ट्रक्चर आहा ते हांव मागीर सांगता म्हणजे टोटल 16-17 स्ट्रक्चर आसा बारीक ते आख्खे एक्विजिशनान आनी मोडपाचे ती पांच आयडेंटिफाय जाले हांवें सांगलें तुका तितून एक्विजिशन ते 5-6 घरां एक्विजिशन जातकीर बांदल्या सो ती तांकां रेनोवेशन करपाचो सुवाल ना तशें आनी आसतलें ते एक्झॅक्ट मागीर फायनल एवॉर्ड जाता पळय आता फायनल एवॉर्ड जातलो फाल्यां एवॉर्ड जातलो टोटल म्हाका डिटेलान पोचून जाता आतां कितें जालां हे अर्जंट प्रेजेंटेशन एक्चुअली हांवें सांगलें अर्जंट प्रेजेंटेशन कारण कितें डेली वयता आयतारा कोण ना कोण थंय वयता पॉलिटिकल पार्टी वयता आनी कोण वयता आनी खंय तरी लोकां मदें खंय तरी वातावरण करूंक सोदता म्हणून ताका लागून हांवें प्रेजेंटेशन हांवें केलां आनी जाय जाल्यार मागीर एवॉर्ड जातरी परतून विथ नेम्स कोणाची कितली एरिया घर कितलें आहलें घर आनी कितली स्क्वेअर मिटर आमी ताका जागो दिता ते सगळे मागीर जेन्ना एवॉर्ड जातरी परतून प्रेजेंटेशन रेडी Braving the scorching heat for almost 2.5 hours, Bulma residents on Sunday strongly objecting to the widening of the national highway and in one voice said they were ready to die to save the village from destruction and that they will not allow the project in the village. During the public meeting held at Bulma, which continued till 1 p.m., the villagers, especially the elderly women, served a 15-day deadline to the government to scrap the National Highway widening project and threatened to stage a massive agitation along with their families and children. The women said they were ready to die saving the village and threatened that if there was any move to carry out digging activities for National Highway widening, they would lie down on the ground before the heavy earth-moving machinery and lay down their lives. They allege that the politicians and government are forcing them to come on the road despite objecting to the National Highway widening. Social activists urge Bulma locals to remain united and fight against the dictatorship of the BJP government. वो मुवमेंट चलता Bulma गांवांत चलता आमी मिडियाचेर पळयतात वास्तवीक आमी हांगसरले रहिवासी हांव तुमच्या शेजारचे गांवचो दर दिसा वेगळ्या वेगळ्या वेळार आमी हांगा पावतात पूण गेली 1-2 म्हयने अत्यंत हांव बरो नाशिल्लो तब्येत म्हाजी बरी नाशिल्ली पूण तुमच्या ह्या मुवमेंटाक तेको दिवपा खातीर हांव हेजे पयलीं पावपाक शकलो ना आज आतां म्हाका बरें दिसता म्हणून हांव मुजरत तुमच्या खातीर आयलां हांव व्हडलो मनीस न्ही पूण एक संवेदना आशिल्लो असो हांव मनीस आमी राजकीय सांस्कृतीक मळार आमी वावरतात लोकांचे त्रास लोकांची दुख्खां लोकांचो आनंद हितून सगळ्यान आमी सहभागी जातात. In a shocking incident, 2 sisters quit school after a physical education teacher at a school in Markai molested one of them. The incident took place in July when the 14-year-old was answering her exams on the last bench during which the teacher molested her. The girl had filed a complaint with the school headmaster and management against the accused teacher. However, no action was initiated. The trauma over the incident forced the girl and her younger sister to quit school, while the PE teacher continues to work there. The victim's parents also filed a complaint at the Mardol police station. Furious locals gathered at the Mardol police station demanded immediate arrest of the accused.
आम्ही जेन्ना कंप्लेन आयकलो खूब दूख भोगलें आनी जे एक्शन स्कुलांतल्यान जावपा जाय आसली तें जावंक ना म्हणून खूब दूख लागता. भुरग्यान कंप्लेन केलें कांयच एक्शन जावं ना आनी एज पर रूल एक कमिटी आपोवपा जाय आसली वो आसता स्कुलांनी कमिटी अगेन्स्ट सेक्शुअल हॅरेसमेंट आनी ती बसोवन ह्या भुरग्याची इन्क्वायरी जावपा जाय आसली ती जावंकूय ना. इस्कॉल म्हणल्यार सेकेंड होम आनी कसली सेकेंड होम जाली भुरग्यां इनोसेंट भुरगें कोणाचें तरी वाडटलें भुरगें खूब दूख लागता हें आयकपाक आनी अशें जावचें न्हू. बेटी बचाव बेटी पढाव खूब नारे आयकल्या पूण तें खरें जाता काय ना हें आमी चिंतपाचें सगळ्यांनी. तुम्ही एनजीओ कोण कॉन्टॅक्ट केला? ना अजून पूर्ण ना. हे घटनेक जवळ जवळ म्हाका दिसता 23 जुलयाक तेणें फर्स्ट कंप्लेन केल्ली. तेच्या पयलीं तेणें आपल्या हिस्ट्री टिचराकूय सांगलेलें. तेणें म्हणलें आमी तुजे बरोबर आसतले म्हणून. पूण जेन्ना जी गजाल स्कुलाची टिचरींनी सपोर्ट केले तेका आनी तेका 6 दीस तेंच्यांनी सायन मारपाक बी दिवनाशिल्ले पीटी सराक. पूण जेन्ना ही गजाल मॅनेजमेंटा कडेन पावली तेंच्यांनी थंयच ती मिटोवपाचो प्रयत्न केलो. एक्चुली कितें आसपा जाय की मॅनेजमेंट स्ट्रॉंग रावपा जाय आसलें भुरग्या फाटल्यान स्ट्रॉंग रावपा जाय आशिल्लें. हेचे वयल्यान क्लियरली कळटा तो खंय तरी एक पॉलिटिकली आसा आनी आयज कितें जालां सगळे कडेन कॉलेजींनी जावं स्कुलांनी मॅनेजमेंट आसा ते पॉलिटिकली मोटिवेटेड जाल्ले आसा. तांकां बाकीचें कांयच येना तांकां अद्यान मध्यान कांय पडलें ना. लोकांच्या भुरग्यांचे इतको सेन्सिटीव इशू आसा तरी सुद्दां तेंच्यांनी हितून भितर पडोन आयज पर्यंत ती केस हें जावंक जाय थंयच्या ते सोंपो जाय आशिल्लें आनी तेंच्यांनी एक्चुअल कंप्लेन करपाक जाय तेजेर. कित्याक हे भुरगे खंय तरी फुडें सरना. एक 14 वर्साचे भुरगे कोणाकूय घालून पळय आयज म्हणटले कोणी फाल्यां सकाळीं अफवाय उठोवपा तेवूय ताणें प्रयत्न केलो म्हणून आयकलां. फाल्यां सकाळीं हांव म्हणटा म्हाका चली जावना म्हणून म्हाजेर घेतलेलें चड बरें की म्हाजें जर चली आशिल्लें जाल्यार हांव ताका पोलीस स्टेशनार फेक कंप्लेन करपाक धाडटा आशिल्लो काय म्हणून. कित्याक हाका गट्स जाय. हेजे सादेपणां कोण येना. हेज्या पयलीं तेजे स्कूलमेट्स आशिल्ले तेजे वांगडा वचून ताणें कंप्लेन केल्ली आनी तेंचें नांव आमी घेवपाक शकना. पूण ती भुरगीं आसा ती भुरग्यांनी जावन तें हें केल्लें आनी आमी सुद्दां पळयलां अशें कितकीश्योच गजाली जाता आनी त्यो खंय तरी डाय जाता आनी ह्यो खंय तरी आयज उठपा जाय. कित्याक हें सर्रास चालू आसा. कालूच तुमी आयकलें केन्ना अश्यो केसी आयकता तेन्ना सामकें एक पांयाची हें मस्तकां पावता तशी तें हितूनच्यान जाता. प्रत्येकाक जेन्ना आयकता प्रत्येक जेन्ना उलयता तेन्ना सामकी तिडक येता. ही तिडक ते मॅनेजमेंटाकूय येवपा जाय आशिल्ली. ही तिडक ते सरांक थंयच्यान येवपा जाय आशिल्ली. कित्याक ह्यो हॅबिच्युअल तो हें करता म्हणून आयकलां. हॅबिच्युअल ऑफेंडर जालो तो सगळो आनी ताका जर बॅक करपा तुमी प्रयत्न करता जाल्यार आमी स्कुलाचेर जावं आनी खंय मोर्चा व्हरपा फाटीं फुडें पळोवचे ना. कित्याक हे नारे हे एडवर्टायजी हे आमी खूब पळयल्यो. वाटेर वयता ते बॅनर व्हडले व्हडले पळयले जेचेर आयज करोडांनी पयशे वेस्ट केल्लो आसा आनी ते हितूनच्यान जर तुमी हांगा बॅक करपाक शकना जाल्यार हेचो सगळो जबाबदार सरकार आसा. सरकारा बरोबर मॅनेजमेंट आहा सगळे आनी तांकां आमी फाटीं फुडें हें करपाक पळोवचे ना. मागीर जे फुडले ते कोणाक जर एका एनजीओक मेळपाक सोदता जावं ते तेंचें डिसिजन ते आमी उलोवंक शकना तेजेर जावं तेंच्या वांगडा आमी सदां आसतले हें आमचे परेन आमी सांगपाक शकता. Save Made, Save Goa Front has once again urged Goans to come out in support of a statewide water revolution that is all set to begin in September. Activists under the Save Goa and Save Made front said that declaring Tiger Reserve is one of the components to save Made, but it won't be enough to safeguard Made entirely. They once again appealed to the state government to challenge Karnataka's DPR in order to save Made. Listen in. जेन्ना हायकोर्टाचें डिसिजन येयलें ऑन टायगर रिजर्व तेन्ना सगळ्यांनी शोल्डर्स ओडयले म्हणटात पळय तेंच कारण की जिखले आमी आमची म्हादई वाचली अशें सगळ्या गोंयकारांक दिसलें आनी ताका लागून हो जो प्रोसेस जो आशिल्लो तो प्रोसेस खंय तरी स्टॉप जालो. आतां जेन्ना परत लोकांच्या लक्षांत येलें की टायगर रिजर्व केलें म्हणून तशी म्हादई वाचना तेन्ना परत लोकांच्या लक्षांत येतकीर वी आर गोईंग अहेड वीथ अवर एज्युकेशन. जलक्रांती जी आसा ती फुडल्या म्हयन्याच्यान आमी सुरू करतले. टायगर रिजर्व केल्यार म्हादई वचना ना पळय आमी एक गोश्ट लक्षांत घेवंक जाय. हायकोर्टाचो जजमेंट जो आसा तो जजमेंट इज व्हेरी मच क्लियर की नोटिफाय म्हादई वायल्ड लायफ सँच्युरी एज टायगर रिजर्व. आतां वायल्ड लायफ सँच्युरी ऑफ टायगर रिजर्व गोवा गव्हर्मेंटाक नोटिफाय करपाक सांगता ते गोवा ज्युरिडिक्शनाचेर येता न्ही. काम खंय चल्लां डायव्हर्शनाचें काम चल्लां कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा. वेदर हांगा आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक नोटिफाय करतकीर कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा विल स्टॉप देयर वर्क. दे विल नॉट स्टॉप देयर वर्क. तुमकां जर खरेंच जर म्हादई वाचोवपाची आसा जाल्यार डिक्लेअर एंटायर कॉरिडॉर रायट फ्रॉम कोल्हापूर टू काली टायगर रिजर्व एज अ टायगर रिजर्व जाल्यार म्हादई वाचता खरें करता. आतां टायगर रिजर्वचें डिसिजन दिता त्या डिसिजनाक आमी वेलकम करता कारण तातूंतल्यान आमचे कांय फ्लोरा फौना आमचे वायल्ड लायफ हे सगळे सेव जातले. प्रसाद पोळजी फॉर हेरल्ड टीव्ही.
Today, in a special series of Street Voices, Team Herald spoke to several people across the state to know their thoughts on the people's agitation in Bulma due to the road expansion and railway double-tracking acquisition in South Goa, which proves that the government is refusing to take people into confidence. खरें म्हटल्यार बोमा रोड एक्सपान्शन प्रोजेक्ट जावं तो डबल ट्रॅकिंग ऑफ रेल्वेज तानमार प्रोजेक्ट वो मारिना प्रोजेक्ट अशे जायते प्रोजेक्ट हो गव्हर्मेंट जेन्ना घेवन येता तेन्ना लोकांचे सेंटिमेंट्स पळोवन हो गव्हर्मेंट केन्नाच फाटीं सरलेलो दिसून येना. ओन्ली विथ द इंटरवेन्शन ऑफ कोर्ट्स समटायम्स मातशें हॉल्ट जाता पूण तरूय पूण हे प्रोजेक्ट ते लायक फॉर एग्जाम्पल डबल ट्रॅकिंग चालूच दवरता. लोकांचे भाटां लिकून विदावट देअर परमिशन लोकांच्या भाटांतल्यान ते हें घेता हें करनासतना एक्विजिशन लँड एक्विजिशन करिनासतना. हातून अशें दिसता की हो गोंयचो सरकार जो दिल्लीचो सरकार सांगता पळय तेच भाशेन तेंचो एक क्लॅरिकल जॉब करता ते भाशेन काम करता. हें म्हणल्यार आमची लोकशायेचे एक खून केल्ले भशेन म्हणपा जाता. कित्याक लोकशाही म्हणल्यार लोकांचें राज. पयलीं म्हणल्यार गव्हर्मेंटान लोकांक सांगप हेंच न्ही, लोकां कडेन लोकांची परवानगी घेवपा जाय कसलोय प्रोजेक्ट करचे पयलीं. पूण आयज आमचो गव्हर्मेंट हे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लोकांक काळखान दवरून फटोवन म्हणल्यार डबल ट्रॅकिंगाक ताणें सांगलें की आमी भाजी हाडपा आनी ट्युरिस्ट हाडपा हें करता. पूण सुप्रीम कोर्टान क्लियर जालें की हें कोळश्या लागून. हे सगळे जे प्रोजेक्ट इन्फ्रास्ट्रक्चरचे आसा ते पयलीं म्हणल्यार लोकां मुखार मांडूं जाय, लोक सांगता ते सरकारान करूंक जाय. पूण आयज हे ब्रिटीश कॉलोनियल टायमा परस पास्ट सिच्युएशन जाल्ली आसा. सरकार लोकांक कॉन्फिडन्सान दवरना हें सगळे जनतेक खबर आहा. जरी तर सरकार लोकांक घेवन तरी काम केल्ली न्हू. आयज इतलोय लोक जो भायर सरता रस्त्यांनी हर एक इशुवाचेर लोकां भायर येवचे पडटा, रस्त्यांचेर येवचे पडटा, जावं भुरग्यांक जावं जाणटेल्यांक. हें कित्याक लागून सरकार काम करना म्हूण आमी येवच्या पडटा. सरकारान तर बरें काम केल्लें जाल्यार लोकांक भायर येवपाक गरज नासलें. लोक भायर येयला सरकाराक लागून. सरकार सारकना, सरकार सारक चलयना, सरकार लोकांक फकत त्रासांक घालयला. इतलें मुगे मांडणें तुवें सांगलें. डबल टॅकिंग बीन करता आसतना कोणाक कॉन्फिडेन्शियल बीन घेतिल्ल्या लोकांक बीन केन्ना गव्हर्मेंटान. हांव मुगे विलेजीचें सांगूं शकता सांजे रेलाचेच आमकां कोणाकू खबर ना डबल ट्रॅकिंग जात म्हूण. ना पंचायता कोडीत करूं ना, ना लोकांक सांगना, कांयच ना. कित्याक तांकां आमी देर पाटी सांजे रेल विलेजीसून धाडयले तुमगेलो प्लॅन हाडना पळय म्हणून. आयज गोंयांत जे कितें घडामोडी चल्ले, रोड वायडनिंगाचे म्हण नाका, डबल ट्रॅकिंगाचे म्हण नाका, लँड एक्विजिशन म्हण नाका, कितें वयता थंयसर बिल्डर लॉबी खातीर तांकां परमिशनाची TCP दिता कितें तेचें म्हण नाका, आमचें पर्यावरण नश्ट करपाचें म्हण नाका. खंयचीच गोश्ट आयज गोंयांत लोकांच्या हितान जायना. आयज जे कितें जें चल्लां तें व्हडल्या व्हडल्या बिझनसमॅनांच्या हितान आनी पॉलिटिशनांच्या हितान. आयज पॉलिटिशन आपल्याक स्वता खातीर वावरपाक लागले, हे गोंया खातीर वावरनात आनी गोंयच्या लोकां खातीर वावरनात. आयज आमी पळयता बोमा ह्या गांवांत जो नॅशनल हायवे येता कळ्ळें तुका, ते लोक ताका ऑब्जेक्ट करता आनी तांकां बायपास जाय म्हणून ते डिमांड करता. आयज सरकार तांकां कॉपरेट करूंक सोदिना. आमची बोमा गांवांत देवळां आहात कितें ती देवळां इफेक्ट जाता, हांगासर लोकांची घरां इफेक्ट जाता. सिन्स फ्रॉम कितलींशीं वर्सां जालीं थंयसर ते लोक रावतात, ते गांवचे लोक आमचे नीज गोंयकार, तेंची घरां वयता म्हणून तो लोक आयज रस्त्यार देवपाच्या प्लॅनिंगान आसा. कित्याक तर ह्या सरकारान तांकां कोऑपरेट करूंक ना, पॉलिटिशनांनी तांकां कोऑपरेट करूंक ना. वेलसांव कासावले बिसावले आमी पळयता कशें लँड एक्विजिशन जबरदस्ती दादागिरीन केला आनी डबल ट्रॅक घालपाचें काम दादागिरीन कशें चालू आहा आनी लोकांक हे सरकार कशेंच सपोर्ट करिना. लोकांचे जे रिक्वेस्ट आहा ते कशें आयकनात. Civil Supplies Minister Ravi Naik on Monday announced that flying squads will be established to safeguard consumer rights. Following the inaugural session of the State Consumer Protection Council, Naik emphasized that a dedicated subcommittee will be constituted to ensure vigorous consumer protection. He stated that the government's primary goal is to ensure the provision of high-quality rice, requiring civil supply inspectors to actively assess and verify the quality before distribution. This involves on-site inspections of rice stored in warehouses and distribution centers. बस आमी आयकून घेतला. नेक्स्ट मिटींग आमी डिसिजन घेतला. एनफोर्समेंट करपा खातीर कितें डिसिजन आमी तेवूय आमी डिसिजन सगळें आयकून घेतला, सगळें हें केल्लें आसा आनी तें आमी प्रत्येक ऑफिसरांक आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा
प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे लोक आयिल्ले आसा. सगळे तेचे आमचे डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटचे जितले डिपार्टमेंट त्याचे सगळे रिप्रेझेंटेटिव्ह येयल्ले आशिल्ले, सगळे तरी आशिल्ले आनी तेणी आपले थंय आपणाक कितें आसा तेणी मांडलें थंय आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें एक्शन घेवपाचें परते आमची कौन्सिल आनी आमी परती एक सब कमिटी करची केल्ली आसा. सब कमिटी केल्ली आसा तिवूय स्टडी करतली आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें कित्याक हांव ह्या मिटिंगे फर्स्ट टायम मिटिंगे बसलो, फर्स्ट टायम मिटिंगे आयिल्लो आसलो तेन्ना आमी सगळें आयकून घेतलां आनी त्या प्रमाणे आमचे सगळे जे मेंबरांनी हें केलें सजेशन दिलां ती आमी इम्प्लिमेंट करपाचें. आतां आमी ते कोण करता तेजे आमची हें आसतलें सब कमिटी आसतली प्लस आमी हें केलें न्हू 5 मेंबर 2 मेंबर तीच कमिटी सब कमिटी ना आनी आमची हें धाडटले आमी चॅक करपाचें फ्लायिंग स्क्वॉड धाडटले ते धाडटले आनी ते सगळे तरी रेड मारतले खंय कितें चल्लां कितें इलिगल चल्लां कोणा रेट कोणी हें करता कोण रेट चड लायता आनी कमी हें भानगडी करता अशें खूब हें आसा ते सगळे तरेचे आमी इम्प्लिमेंट करपाक पळयतले. सोसायटीन घेतलो आनी तुवें व्हरून घरा कडेन दवरलो आनी ताका भितर कितें जालें ताका आमी ना आसा आनी घरा एक पोती व्हरून तांदूळ दवरले आनी तांदूळ तेतून भितर कितें तें जालें घोटी जालो शेवडी गेली भितर आमी कितें करता. Kiran Borkar for Herald TV. The Vasco Police have arrested 2 persons from Karnataka and a local scrapyard dealer from Vasco on charges of theft from the PWD Water Department down in Sada. The recovered items, valued at around rupees 12 lakhs, have been confirmed to be property of the PWD Water Department. This occurrence comes after an earlier case in which the police had lodged a report regarding the theft of antique pieces by unidentified persons. While conducting routine patrols, Vasco Police noticed 3 men behaving questionably. Subsequent investigation led to the trio admitting their involvement in the theft of items from the PWD scrapyard. Before, we had registered one crime at Vasco Police Station, wherein some culprits have committed theft from one shed at Dabolim, which belongs to one company, and they have committed some theft of some antique materials worth about 3 lakhs. So in this regard, we had registered crime under section 384, 57, 454 IPC, and our investigation was in progress. So during the investigation, our staff was on patrolling, including my officer and a LIB staff. So when they reached at Chikalim Joggers Park, they found 3 persons were moving suspiciously in the area. So they stopped them and questioned. So we didn't give any satisfactory answers about regarding their presence at a particular place. Further, they were taken into custody and brought at the police station in connection to interrogate in the Vasco PS crime. So during the interrogation, they didn't disclose about regarding our crime, but they disclosed about one more crime which took place at Sada in PWD quarters, and they informed that they have committed theft in PWD quarters and stolen some water supply fittings from that storeroom. So further, we took them. Further, they informed that they have kept the said items, material, stolen material at one of the scrapyard at Villa. So we took them and we proceeded to the scrapyard and we raided the scrapyard. So where we found all the materials which were stolen by them from the PWD quarters. So and we managed to recover the said items under our Panchanama, and we arrested all the 3 persons under section 41 CRPC. So the items stolen were mechanical compression collars, couplings, double socket, flange T and CID joints, all worth rupees 2,85,000. Sorry, 12,85,000. So name of the accused are Nagu Golar, age about 50 years. Second accused is Olba Rathod, age about 40 years, and third is Aparna Rathod, age about 40 years. आमकां तें मटेरियल जाय पडलें. आमचें कितें आसता की आमकां जेन्ना कितें ब्रेकडावन जाता तेन्ना आमी मटेरियल स्टोर करून दवरतात. हे सड्यार स्टोर आसा आमचो. सो मागीर आमकां तें सामान हाडपाक आमचो मनशाक धाडलो. पळयत जाल्यार थंय शटर फोडलेलें आसा. अशें कळ्ळें की थंयचें आमचें सामान मातशें गायब जालां. आनी आतां तें पळयत जाल्यार हें सगळें सामान आमचेंच थंयच्यान त्या स्टोरान आशिल्लें. पयलींचें आमचें कितें
तुका हें करपाक जाय पडटा पळय ब्रेकडावन पायपलायन रिपेर करपाक जाय पडटा पळय ते मेळ्ळें आनी सोमतेच इमिडिएटली आमी ती कंप्लेंट केली की अशें अशें जालां मुरगांव पुलीस स्टेशनार. सो तेजे नंतर खबर आसा रिजल्ट मेळ्ळो. Kiran Borkar for Herald TV. Amidst powerful storms that swept across the Spanish island of Mallorca, the MV Britannia, the flagship of P&O Cruises, unexpectedly broke free from its moorings in Palma port and was carried by forceful currents, ultimately colliding with the starboard side of a stationary oil tanker. Fortunately, both passengers and crew on board managed to avoid serious harm, although a few passengers did sustain minor injuries. Notably, more than 100 employees from Goa who were working on the MV Britannia were among those who escaped the dangerous situation. MV Britannia cruise ship comes loose from its moorings and collides with a tanker. 100 Goan workers aboard are unharmed. The ship had been securely tied in the port when the weather suddenly turned turbulent. The mooring lines couldn't withstand the harsh condition, leading to the ship's drift and contact with a smaller vessel already docked in the port. This encounter caused a slight tilt in the cruiser ship position. The captain of MV Britannia managed to maneuver the ship safely out of the docks. After the weather subsided, the ship was successfully brought back to its moorings. The port authority and divers were dispatched to assess the extent of the damage inflicted on the cruise ship. The collision left both the MV Britannia and the moor tanker with minor damages. Debris from the encounter was discovered in the harbour. Bureau Report, Herald TV. Senior citizens of Peram submitted a memorandum to the Peram Deputy Collector on Monday requesting that a compulsion be made for KTCL and MSRTC buses going to Sindhudurg via Peram to have a stop at the Peram bus stop. Senior citizens have warned the authorities of a hunger strike if they fail to implement it on or before September 7th. Watch this. Senior citizens of Peram submitted a memorandum to the Peram Deputy Collector on Monday requesting that a compulsion be made for KTCL and MSRTC buses going to Sindhudurg via Peram to have a stop at the Peram bus stand. Senior citizens said that they have been requesting the same for 4 years. Further, they said that several memoranda have been submitted but nothing has been done to date. Senior citizens have warned authorities of a hunger strike if they fail to implement it on or before September 7th. गेली 4 वर्ष सिंधुदुर्ग जिल्ह्यातील महाराष्ट्र राज्यातील ज्या एसटी गाड्या आहेत त्या एसटी गाड्या येण्यासाठी मी प्रयत्न करत आहे. प्रत्येक वेळी मी पेडणेचे RTO त्याचबरोबर कलेक्टर ऑफ पणजी यांना वेळोवेळी निवेदन दिले आहे. असं असतानाही ह्या ज्या गाड्या आहेत एस टी गाड्या ज्या आहेत सगळ्या सिंधुदुर्ग विभागातल्या ह्या एस टी गाड्या परस्पर हायवेने जातात. तर त्या गाड्यांना त्यांचे जे कंट्रोलचे वाहतूक नियंत्रक आहेत त्यांनी आदेश दिलेला आहे, ऑर्डर केलेली आहे की सगळ्या गाड्या ज्या आहेत ह्या गाड्या पेडणे बाजारातून कदंबा बस स्टँडवर जाव्यात म्हणून. असं असतानाही त्या गाड्या इथं येत नाही आणि त्याच्यावर पेडणेचे जे हे RTO आहे त्याचबरोबर पेडणेचे ट्रॅफिक पोलीस जे आहेत ते कोणत्याही प्रकारची त्यांच्यावर कारवाई करत नाहीत आणि त्यामुळे ते हायवेने गेल्यामुळे इथे असलेले जे पॅसेंजर असतात. मकबूल मार्गेमणी for Herald TV. The people of Peram have voiced their plea for the establishment of public crematoriums in every village of the taluka. They stated that while existing cremation facilities are available, they fall short of providing an appropriate space for economically disadvantaged people to conduct cremations. They emphasized the need for government intervention and demanded the acquisition of land to allocate more crematoriums where the deceased can be cremated with dignity, irrespective of their societal standing. The current crematorium in Peram has come under scrutiny due to its lack of amenities such as inadequate availability of wood for cremation, insufficient lighting and a scarcity of water resources. स्मशान भूमी थंय आसता, थंय कोणाची तरी ती जमीन आसता, थंय भाटकार आसता, कुळां आसतात आणि एका लागून वाद जाता आणि जो गरीब मनीस आहा त्याच्या घरान एखाद्या व्यक्तीचो मृत्यू जाता, देहांत जाता त्यावेळी ताका जे अंत्यविधी आहा ते करपाक मागीर तेन्ना त्रास जाता आणि अशें हालीं पालयां आमच्या गांवांनी असोच प्रकार जाल्लो पेडणे तालुक्यान
तसोच मोर्जे हेजे पयलीं जालो, अन्य ठिकाणी जातात. सरकारान हेजेर तातडीन लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्थानीक जे आमचे लोकप्रती आहा पेडण्यान अशे अनेक समस्या आहात. थंय स्मशानभूमी आसा, मात्र ते स्मशानभूमी अजूनय सार्वजनीक स्वरूप ताका येवंक ना. सरकारान जर एखाद्या गांवांत प्रत्येक गांव तिथे स्मशानभूमी ही संकल्पना राबोवन जर स्मशानभूमी उबारली आणि ती स्मशानभूमी सार्वजनीक म्हणून ताका स्वरूप दिले, जेणे करून सर्व धर्माचे जाती धर्माचे लोक थंय ताका थंय अंतविधी करूंक येतले. जाती जातीन माणसाचे जे सगळे हेवे दावे आहात ते अंतविधीकय आमकां दिसून येतात. हेजी प्रकरणां अनेक पेडण्यान जाल्या, गोंयाच्या विविध भागांत जाता. ताका लागून सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवन हो जो स्मशानभूमीचो विशय आहा तो गांभीर्याने घेवन प्रत्येक गांवांत किमान एक तरी सार्वजनीक स्मशानभूमी आणि ती सरकारी निधीतून सरकारी पैशातून बांधली जातली आणि जेणे करून कोणाची अडचण समस्या आसा एखाद्या वाड्यार अंतविधी करपाक थंय तेणी सार्वजनीक स्मशानभूमीन थंय अंतविधी करूंक शकता. अशा प्रकारची सोय प्रत्येक गांवांत जावपाची अशी ह्या माध्यमातून हांव मागणी करता. उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकरान जेन्ना एग्रीकल्चरची जमीन एक्वायर करून 1,20,00,000ची स्मशानभूमी बांधली खरी, पण ती अर्धवटच रावली. ती फुलफील जावंक ना. थंय सुखसोयी ज्या विधीक जाय ते मेळना. तेतून एक पेडण्याच्या आमदारान लक्ष घालून ती पूर्णत्वास व्हरपाची अशी हांव मागणी करता. तशेंच हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की स्मशानभूमी हो मेजर विशय आसा पेडणे तालुक्यान तरी. जी भाटकारशाहीचे भाटकारांचे जे जमनी आसा ते आयज लोकांक थंय स्मशानभूमी मेळना. पण एक स्पेशल सरकारान एक्ट असो करपाचो, जर भाटकार सुद्धा जमीन दिना जाल्यार लोकांच्या गरजे खातीर जमीन एक्विशन प्रोसेस करून गांवांनी स्मशानभूमी करपाची ही माझी मागणी आसा. मकबूल मालगीवनी for Herald TV. Marga Municipal Council Chairperson Damodar Shirodkar has taken back his decision to resign. According to sources, Shirodkar held a meeting with Marga MLA Digambar Kamath wherein all differences were resolved. Shirodkar informed that he will continue to work as Marga Municipal Council Chairperson. Shirodkar had indicated on Saturday that he was unhappy with injustice from his leaders and had stated that he would tender his resignation on Monday. आमदारां बरोबर बरें ना अशें हांवें केन्नाच म्हणूं ना. ना कशें आसा, शेनवाराची एक जी मिटींग जाली पळय नानोटालान चीफ ऑफिसर, खरें म्हळ्यार हांव म्हजे कलीग कावन्सिलर राजू नायका बरोबर च्या मारपाक गेल्ले, कळ्ळें न्ही. इनफॅक्ट म्हळ्यार भायर जेवणाक गेले अशें म्हळ्यार जाता, कळ्ळें. थंय म्हाका 1-2-3 फोन आयले म्हज्या स्टाफाचे की नानोटाला मिटींग चालू आसा, चीफ तुमी CP तुमी येना काय अशें म्हणून त्या मिटींगेक. आमी कसली मिटींग सगळें थंय मागीर म्हाका कळ्ळें थंय चीफ ऑफिसर आशिल्लो, ME आशिल्लो, सगळे जे आशिल्लो सगळे बाकी कोण सगळे स्टाफ आशिल्ले आनी आमदार मिटींगेची. आतां म्हाका मातशें तें हर्ट जालें कित्याक चेअरपर्सन मडगांवचे तर म्युनिसिपालिटी इश्यू थंय समज करतात आनी समज इश्यू डिस्कस करता आनी चेअरपर्सन ना म्हणजे म्हाका मातशें हर्ट जालें. त्या दृश्टीन हांवें आमदाराक फोन केलो. हांवें म्हजें सदांच आमदार सांगलां हांव निश्ठावंत म्हणून तुजे बरोबर आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. आतां तुमी प्रेसवाले सगळे पेपरांचेर बरयतात दिगंबर कमिटीचो उजवात, दिगंबर कमिटीचो उजवात म्हणून तुमी पत्रकार भावूच म्हजे बरयतात. तुमकां खबर आहा हांव कितलो सिन्सियरली मनीस तो, सिन्सियर वागता तो ताजे कडेन. म्हाका मातशें हर्ट जालें कितें जाता थोड्यांक म्हाका मेन म्हळ्यार म्हाका रोखडेंच म्हजे सगळे सेंटिमेंट्स हाडटा. हांव कितें जो निश्ठेन काम करता पळय मनीस तेजे निश्ठेक मरे सेंटिमेंट सदां हालता, मनीस मनान सदां दुखता, मन निश्ठा हालता. आनी हांवें तर म्हणजे आमकां सदांच सांगलां सराव तूं म्हाका तुजे कडेन अपेक्षा कांयच ना. म्हाका ताणेंच म्हाका चेअरपर्सन केला, वर्सां ताजे बरोबर सिन्सियरली काम केलां, अजूनय पूण हेजे मुखारय करतलो. मोहित खरंगटे फॉर हेरल्ड TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.